ಬಡವ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಾಂಗ್ತೆ ಬರ ಕೈ ನಾ ನಾಮಸ್ಮರಣೆ ಜೊತೆಲಿ ಅಚ್ಯುತ ನಾಮ ಆಟಕ್ಕೆ ಬರುಕ ಆನಿ ಕಸ ಕೇ ಪಂಚಾಕ್ರೆ ದೊಂದು ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಸ್ತೋತ್ರ ಈ ಸ್ತೋತ್ರ ಮುಣಕ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಓಡನೆ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ವಿಷ್ಣುಲಿ ಮಹಾದೇವಾಲಿ ಆನಿ ಗಣಪತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಮುಣಕ ಮಾಡ್ತಾರೆ ते एक एक दोन दोन म्हणताले आमी आमकां बाय पाट येताले पक्कें चुकले आयले आमी ते इत करत म्हळ्यार दोन पाटी म्हणचे एक पाटी पॅनल्टी एक पाटी देवान म्हणचे म्हणून एक दिवस दोन पाटी म्हणताले तबल चुकल्यारी वा पास आनीक डब्बूळ चुकल्यारी मुखावेले दिवसा ते डब्बूळ येतो पक्कीन कसलें कारण आसा तशें जालें जाल्यार आमी कोण आनी खंय वापस डब्बूळ कोण आमी म्हणचे आशिल्ले सान प्रयेरी सान प्रयेर म्हणजे सदां आमी कोणा जावतना थंय म्हणताले आमकां बाय पाट आशिल्ली आमी खंय वचना कसलें करतना म्हणटना म्हणताले आमी तशें आमकां ते मोर्चा जाताले ते अभ्यास आमकां ते घटी रावला तशें करून जर केल्यार चुकी ना चुकली जाल्यार कसन करता चूक म्हळ्यार पुरवे तर कांय पण आमी आमगेले इतल्याक एक पॅनल्टी घेवं का म्हणून सांगू कांय पण मोडचें करचें आतां जाल्यार आमी तें करचें आसा तशें केल्यार मागीर करची पाळी येना देव बंद दिसना आड्डयता आड्डायता आनी तें येनाश करता तशें आमी तां नज्ज तें करूं खंय नज्ज ना केलें जाल्यार आमी शिक्षा भोगूं का पॅनल्टी घेवं अशें तरी केल्यार जावन चाप आनी ताका तातसारले कोण चुकना अशें म्हणलें आपणे चुकया तो म्हणटना मागीर चुकचें जातलें संशय ना तुमकां साध्य शीन जालां तें म्हणचें करचें एक दिसाक केन्नाय करूं जाय आमकां तें तसन करूं साध्य शीन जालें देवालेक आराधना आराधन म्हळ्यार वर्शीप मोण जाता पांय पूण जाता कसलेंय जाता तें आराधन धरुका आनी देवालें मागूं का देवान दिल्यार तांकां मेळतलें म्हाका कसलेंय मेळ्ळें जाल्यार सुलभ ना आमी सांगलें व्हड एक तत्व म्हूण लेखूं नाका तत्वच सान न्हय तें कळ तें मेळना हांच खंडीत चुकून गेल्या आमगेल्या चुकून तें चुकून गेल्या चुकून गेले वापस आस करता जाल्यार ताका खट धरूं का ना जाल्यार जमना इतले वर्स जाली कांय केलें ना आनी हे दी वर्स भरल्यान इतल्या कांय कोरका अशें लेखूं नाका इतले वर्स गेलेली व्यर्थ जावन देवान ग्रह करी क्षम करी आनी मुखार हांवें पण चुकना अशी रक्षण करी अशें म्हूण सांगून कोरका तें केल्यार छान कोणाक केलेल्या देखून आमी ह्या संदर्भांत सांगता की विजय पावंक धर्माक देवान हे संशय समय हे वर्सां विजय पावंक धर्माक विजय पावंक देवान चलोवका